सुरवातीक गायन करूया 15 पेज नंबर 114 H 15 पेज नंबर 114 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या स्मेज क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. च्या सुमनाची तयारी केल्या उपरांत आयज आमी व्हडा संतोसान जेजूच्या जल्माची दोबाची परब समोर उक्तांव. जोरूय जुदेव लोक सोणवंडाराक अंतरेकले तरूय आमच्या जेजूच्या जल्माची खबर तांकां उक्ती जायना, पूण ताणें भायरलोल्या गोवल्या राखण्यांक जाता. ह्या निमित्तान आयच्या सोणवंडाराचो आनी सेवा धर्माचो विशय व्हडा संतोसाची खबर तुमकां हाडटा. दुबाविरेत त्या गोवल्या राखण्याक जेजूच्या जल्माची खबर व्हडा संतोसाची खबर जाली, कित्याक जेजूचो जल्म एका गोठ्यांत जालो. ती घोडेनी ताचें जिवीत संतोसान भरता. जेजूच्या जल्माची खबर आमकांय व्हडा संतोसाची खबर. जेजूचो मनीस जाल्लो जावन आसा इमानुएल, देव आमचे सांगाता. देव आपल्या देवपण सोडिनासतना मनीसपण घेवन आमचेशी रावंक येता. हाचे खातीर ताचे मनीस जल्मांत इनकार्नेशन जेजू जावन आसा खरो देव आनी खरो मनीस. तर जेजूच्या जल्माची दोबाची परब समोर उक्ताना जेजूक आमच्या सांगाता घेवंक आनी भावार्थ्यान ताका आमच्या जिवितान रिगूंक दिवंक ताणें हाडलोलो व्हडा संतोसाची सोडवणेची खबर उर्बेन आनी कुशालकायेन परगटुया आनी जिवुया. असल्या देवाच्या आनी पेल्याच्या संबंदान जियेतल्या क्रिस्ती जिवीत संतोसान जिवंक आनी शिपडावंक हे मिसाचे समारंभेंत देवाचो आदार आमकां मागुया. मोगाड भाव भयणानो, जेजूचो जल्म आमकां दाखयता देवाची काकूत. देव काकूतसार आदां एवेन पातोप केलें, देवान आदां एवेकान संस्थीक सांडूंक ना. आपले काकुतीन एक अशें उतर घेतलें आपल्याकूच बी की हांव मनीस जातलो आनी तांकां पातकांतले सोडयतलो. ती जावन आसा आयची रात जेजूच्या जल्माची. खुशाल जावं, खुशाल जावं, कित्याक देव तुका बक्षिता. खुशाल जावं, तूं पातकी, हांव पातकी, आमी सगळे पातकी, पूण देव आमकां साडिना. देव आपली काकूत आमचे सवें दाखयता. तो पुरावो जावन आसा जेजूचो जल्म. तर आतां हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां उडकून घेवया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडार उच्चारून वायट धरून आनी बरें करून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायगोवन सदांच सांगवार मरीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पवेदार देव आमचे काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen. प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, ही भोव पवित्र रात कोऱ्या उजवाडाच्या पोडझोडान तुवें भरली. कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काडोकान बुडलेल्या संवसाराक उजवाड कसो पाठयलोय. गोरवांच्या गोट्यान तो आंकवार मळीचो सोस्कोत वाडूंक जालो आनी तोच तुजे सारको व्हड आनी पदवेदार स्वर्ग आनी संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तीन भावार्थान सोत मानता. देखून एक दीस स्वर्गार तुजे सांगाता सोपून उजवाडान तुजी महिमा आनी संतोश भोगूंक आमकां वर म्हूण आमी मागता. आमच्या स्मेया तुज्या पुता जे क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता राजभर चलयता सासनाच्या सासनाक. Amen. बसात.
इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वयलें वाचप. कालोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोन्ना सावलेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची कुशलकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोश चडयलोय. पिकेचे सोमया संतोशतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात. तशेंच तुजे फुडें ती आनंदभरीत जातात, कित्याक मिदानाच्या दिसा केली तशें ताच्या बाराचें जूं, ताच्या कांदावेली काटी, ताचेर जुल्म कोत्तल्यांची बोवडी तुवें मोडून उडयली. झुजाची सगल्यो जोड्यो आनी रोगतान बोडलेलीं आंगोस्त्रां हीं सगळीं उलपन गेलीं. आनी उज्यान तांचो भस्म केलो, कित्याक जल्मलोला आमकां एक बालोक, दिला आमकां एक पूत. ताच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतली ह्या नांवांत. अजापांत बोध दिनार, पदवेदार देव, फुडल्या योगीचो बाप, शांतीचो कुंवर. तांचे राजवटीक शेवट आसचो ना आनी ताची शांतीक शीम ना. तो दाविदाचे सिंहासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां तां निती केली, नितीन आनी प्रामाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दलबरांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बोलान हें सगळें कोत्तलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. बागयोन पावलून तिताक बरयलोले चिटी वेले वाचप. सगल्या मनशांक सोडवून मेळचे खातीर देवाची दुळाबाय दिश्टी पडली. ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मानसुगेन, प्रामाणीकपणान आनी भोगतीन ह्या संवसारांत जियोंक शिकयता. येवचें आसा त्या सुखाचो बोरवांसो दवरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाची येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जियोंक जाय. आमकां सोर तरेच्या कोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केल्ली बऱ्यो कोरण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा पोरजां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. देवाचें उतर हे. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं भिरावया. संवसाराचो स्वताची वाटा कागो बाटला कोण करता उतर करपाता उजवाडा तुझ्या सदांच दवर. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सगळ्या संवसाराची लोंगोटी करचे म्हूण लोंगोटी म्हणजे सेन्सूस. सगळ्या संवसाराची लोंगोटी करची म्हूण त्या दिसांनी सेजार ऑगस्ट हाचो हुकूम भायर सरलो. केरीन सिरियेचो राजपाट आसतना ही पयली लोंगोटी जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतालीं. आपूण दाविदाच्या घराण्यांतलो आनी गोंत्रांतलो देखून जुजई गालिल्यांतलो नाजरेत नोगरांतावन जुदेयाच्या बेतल्याम म्हणलेल्या दाविदाच्या नोगरांत गेलो. आपणा लागीं लग्नाचें उतर जाल्ली गोरबेस आसलेली मारिया सांगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें अशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस भरले आनी ताणें आपल्या मालगड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां काणवडीन सुवात नासली देखून ताका फालांनी गुटान खावणींत आड घालो. त्याच केड्या गांवांत रात पावरो करून कांय गोवडी आपले इंड राखताली आनी हांव तितूच एक देवदूत तांचे सोंशी उबो जालो आनी देवाचें थोर तांचे भोंवतणी पडसोडलें आनी ते भिवून थोट्टाकले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियेनाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी हो संतोश सगळे पोरजेक भोगतलो. तर आयज दाविदाच्या नोगरान तुमकां एक सोरवणा जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी तुमकां कुणा फालावनी गुटलेलो आनी खाणावण्यांत न्हिदलेलो तुमकां एक बाळूक मेळटलो. तेन्ना हांव चिंतूच देवदूतां बरोबर सुरंगेच्या दर्पणाचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस करून म्हणटाले, महिमा देवाक म्हूण सर्गी आनी शांती ताज्या इश्टांक संवसारी. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाखाणी तुका क्रिस्त. बोसात. मोगाड भाव भयणानो, देवान तुका कान दिल्यात, देवान तुका दोळे दिल्यात, देवान तुका गिन्यान दिलां सोजमूक. सदांच तुजे कान उक्ते दवर, तुजे दोळे उक्ते दवर, तुजें चिंतप तुजी मोत उक्ती दवर. कान उक्ती दवरिनाका वायट आयकूंक, दोळे उक्ती दवरिनाका वायट पळोवंक, मन उक्तें दवरिनाका वायट चिंतूंक. बरें कितें आसा, संवसारान कितें घडटा ताची वडोवक तुवें घेवंक देवानूच हें केलां. जाल्यार मोगाळ भाव भयणानो, आयज काल मिडिया, न्यूज पेपर आसात, TV आसात, रेकॉर्डिंग आसा, YouTube आसा, कितल्यो अशें देवानूच मनशानूच केलेलें आसा आमकां वडोवक दिवंक. TV पळयता तेन्ना पळय कितें घडटा. झगडीं जातात. अफगानिस्तान जावं सावदीक जावं इंडियेक जावं फ्रांसाक जावं दिसभर झगडीं जालेलीं आमकां दिश्टी पडटात. दिसभर आमी पळयता एक मिनटीक झगडीं वाद विवाद, खुण्यो बी चोरयो बी आमकां दिश्टी पडटात. झगडीं जातात, शांती ना. पूण दुसरे वाटेन सगळे शांतीक आशेतात. युनायटेड नेशन्स अशे जोमे आहात ते मिटींग जाता तांची, आमी शांतीन जिवया अशें म्हणटात, जायना. इंडियेक आमी म्हणटा भारत मातान आमी सगळे शांतीन जिव अशें न्हय. आसामाक कितें जाता, गोंयां कितें जाता, शांतीन जिवंक जायना. जाल्यार मोगाळ भाव भयणानो,
जेजू जल्मलो त्या दिसाक ते राती एक लस्कर दिश्टी पडलें आंज बोडव्याचें आनी आंज बोडव्यान गायन केलें मोहिमा देवाक उंच सोर्गी मोहिमा दिवया उंच सोर्गी मोहिमा आसा आनी शांती बऱ्या मोनाच्या मनशांक पीस टू मॅन ऑफ गूड वील अशें इंग्लिशीन ट्रान्सलेशन आसा जाल्यार मोगाड भाव भयणानो तूं शांतीन जियेता तुका जाय शांतीन तूं जियेलेलो झगडी वाद विवाद पयस केलेले जाल्यार बऱ्या मोनाचो मनीस आसा गूड वील तुज्यांनी बरें करूं येता नांव करूं येता पूण तुका देवा मुखार हांव बरें करतलो म्हणून खुशी आसल्यार पुरो शांती चलोवन येतली मोगाड भाव भयणानो शांती एका शॉपार घेवंक जायना शांती एका होलसेलां जावं मार्केट सुपर मार्केटान घेवंक जायना कितलेय तुज्या लागीं दुडू आसूं कितलेय तुज्या लागीं गिरेस्ताय आसूं कितलोय तूं शाणो जावं संवसारान शांती तुज्यानी विकती घेवंक जावची ना शांती म्हणजे देवाची कृपा तुज्या काडसान बरी बरी खुशी गूड वील मुखार भाव भयणानो जायतो वर्सां फाटीं म्हाका दिसता हांव सांगलें उगडास येने एक पाट सांगलें ना सांगलें पुर्तुगालाक एक कन्वेन्शन आसलें रिलिजियस लिडर्स कन्वेन्शन आनी हांव स्विडना आसतना म्हाका कोणें व्हेलो पळय आमी बी एटेंड जावत जाल्यार मोगाळ भाव भयणानो आनी ते हेतू विशय त्या कन्वेन्शनाचो जावन आसलो रिलिजन म्हणजे कितें धर्म म्हणजे कितें वॉट इज अ रिलिजन आनी सगळे पुर्तुगालाचे मनीस तुमी जाणात ते कार्डिनल ते बिश्प साहेब अशें बरें बरें न्हेसोन सामकें पेपरां घेवन बूक घेवन पेन घेवन ते स्टेजीचेर चडटाले सांगत गेले धर्म अशें धर्म ते भाशेन धर्म हे भाशेन ते भाशेन व्हेरी गूड सगळे सांगत गेले पूण दालाय लामा म्हूण एक आहा रिलिजियस लिडर्स बुद्धिस्ट तुमी आयकलां आसतलें बुद्धिस्ट रिलिजन आहा बुदा तो दालाय लाम तांचो वडील आमचो पाप साहेब आहा ते भाशेन तेणें आपलें तें कुबेर तशें घातलें हे लोक आनी हातान पेन ना पेपर ना बूक ना कांय ना चडलो आनी सांगूंक लागलो मोगाड भाव भयणारो माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर अशें म्हणलें फॉर मी रिलिजन म्हणजे गुडनेस ऑफ माय हार्ट धर्म म्हणजे बरेंपण तुज्या काळजाचें धर्म म्हणजे तुजी बरें चिंतप धर्म म्हणजे तुजें बरें करप धर्म म्हणजे दुसऱ्याक आदार दिवप धर्म म्हणजे दुसऱ्याचें बरेंपण तुवें देखप हाका म्हणटात गुडनेस ऑफ हार्ट बरेंपण तुज्या काळजाचें हो धर्म आनी बरेंपण तुज्या काळजाचें तुका शिकयता बऱ्या मनाचो मनीस जा बऱ्या कुशेचो मनीस जा तुज्यांनी कितें करूं येता ना करूं येता तें देव पळयतलो पूण देवा मुखार तुका वटपण आसतलें हो बरें मनाचो मनीस अशें म्हणून हेंच आयच्या राती जेजू आमकां शिकयता यू वॉन्ट टू लिव इन पीस तुमच्या घोराब्यान बरे भाशेन तुका जाय रावूंक तुज्या शेजाऱ्या मदें शांती तूं जियेतलो तुज्या गांवांत तूं शांती जियेतलो बऱ्या मनाचो मनीस जा कुसलेल्या मनाचो मनीस जायनाका घाणीचो मनीस जावं नाका मोगाड भाव भयणानो आमी सूट मारता हांव लोभ घालता घोमीस घालता जाल्यार बरें सामकें तुमी सूट मारतात फेर मारून सगळे येयले तरी तो तुजें मन तुजें काळीज शांतीचें न्हय कुसलेलें तो चेराचो वास लागून कोणाकूय उपकारचो ना मोगाड भाव भयणानो बरो मनीस जा बरो मनीस जातलो जाल्यार बरो क्रिस्तांव जातलो बरो क्रिस्तांव जाल्यार तूं बरेंपण करतलो जायना तुज्या लागीं पूण देवा मुखार तुका बरी खुशी आहा यू गॉट अ गूड वील टू डू समथींग गूड फॉर अदर्स
गॉड सीज दॅट. देव तें पळयता. पुरो हाचे आनी मुखार वचपाची गरज ना. जाता बरें कोर, नाजाल्यार देवाक सांग सायबा म्हाका खुशी आहा पूण म्हज्या लागीं जायना. बरें म्हणटलो देव. देव तुका कंडेम करचो. द गॉड वील नेवर कंडेम यू वेन यू गॉट अ गूड मायंड, good heart, good thinking, good aspirations and good wishes for others. तर मोगड बाबीनानो हें मनान दवरून आमी हें मिसान वांटो घेवन मागुया. मोगळा जेजू संवसारांत तुवें शांती हाडली, म्हज्या काळजांत ती शांती घाल. लेट मी लिव पीसफुली, लेट मी डील पीसफुली, लेट मी डू माय ड्युटीज पीसफुली. This is the desire you should have this evening or this night, and Jesus will give you that. उभी राहूया. सोत म्हणटा देवाक, सोरपदरा बापाक, स्वर्गाने प्रिमीचार वचणारा आनी जेजू क्रिस्तांव ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या. To powinno górnik samolo, aguardaj taj zamolo, pospred akatane kosusle, taka sarlo, to belo antaka nikipilo, to mnusha modeneolo, serca złośwącalo, sorga czolo, surpo baciał zwiak poslej, Tuinta żywia meneci mąci kolegietolo, sodmanda powitatmiak, katolik powisowiek, bogdacze etar, पातकाचे बक्षणे कुडीचे जीवनपण सदांचे जिवीत. आमेन. भोव मोगड बाबीनानो कितेंय तरी तूं जेजू लागीं मागूंक आयला. जेजूच्या जल्माचो दीस भावार्थान विस्वासान आमी मागणी करुया. जें पळय आमी चिंताव तें देवान आमकां फावो करून आपल्या पुता वरवीं. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी पाद्रींनी आनी माद्रींनी आपले गवलीक मुन्यारपण चलयतना मनशा मदें कसलीच अंतर करिना जावं आनी सगल्यांक जेजून हाडलोली खरी शांती आनी संतोश आपल्या उतरांतल्यान आनी जिवितांतल्यान शिपडावंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कोर. वेंचणुको जावपाचो वेळ लागीं पावला. तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी पोरशे मदें फूट आनी वेगळोचार घालिना जावं आनी जातीचो धर्माचो वाठारांचो वेगळोचार आपल्या मॅनिफेस्टोची बुन्याद करिना जावं देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कोर. मुलाव्या 3 संस्कारा वरवीं जेजूच्या पाटलावदारा मदें एकचाराची आत्मिकताय रचून आयल्या. तर क्रिस्ती भावार्थ्या मदें हो भावार्थाचो समुदाय थीर करूंक सगल्या मनशांक आमी देवाची रचना म्हूण मानून घेवंक आनी गोरचेवंतांक कसलीच अंतर करिनासतना फावो तो आदार दिवंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूट कोर. जेजू एका गोरवाच्या गोट्यांत जल्माक आयलो. तोंड आसलोले खावणेन ताका न्हिदयलो आनी गोरवांनी ताका सांगात दिलो. तर आमी सृश्टीचो जाता तितलो सांबाळ करूंक आनी आमचे वरवीं
प्रदक्षिण जाता तें आमी नोपयत करूंक वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कोर. आतां ओगीच रावून तुमच्या मनान कितें मागचें आसा देवा लागीं मागात. जबाब. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आमची काकूत कोर. बसूया. गोटो. गोटो खुणायता दुर्बलकाय. जेजू राजांचो राजा जावनूय दुर्बलकायेन एका गोरवांच्या गोट्यांत जल्मलो. ल्हानविकायेन जियेलो आनी शांती शिपडावंक वावुरलो. तर ह्या संवसारांत जायतीं दुर्बल मनशां जियेता, जावं अनाथ आश्रमांनी वो आपल्या घरांनीच. तांच्या आदाराक पावूंक आमकां आयती कोर म्हूण हो गोटो भेटयतना मागुया. खुंसवार. एके खुणा वरवीं समोरुमणीची वळख गावता. खुंसवार खुणायता नातालांची परब. जेन्ना आमी हो खुंसवार चाखतांव ताची गोडसाण आमचें तोंड गोड करता. तर आमी ह्या खुंसवारा भाशेन गोडसाणेची मनशां दुसऱ्यांच्या जिवितांत जावंक गरज आनी ह्या समाजांत शिंपडलेली कोडसाण काडून शांती आनी मोग विस्तारूंक हो खुंसवार भेटयतना मागुया. उंडो आनी सोरो. गोंव दळून आनी दाखो पिळून उंडो आनी सोरो तयार जाता. आदल्या खोरारांत ओरणयांत माना धाडून बापान इस्रायल पोरचेची भूक मारली. नव्या कोरारांत जेजून आपलें जिवीत दिलें आनी आमची सोडवण केली. बापान उपोट देण्यांनी आमकां भरल्यांत, पूण दुसऱ्यांक दिवंक आमी विसरल्यांत. तर ह्या नातालांच्या समयार आमी न्हयच आपल्यापणान जियोंक, पूण शेजाऱ्या सोवें गांवांत आनी समाजांत हुस्को दाखयतलीं मनशां आमकां कोर म्हूण हो उंडो आनी सोरो पाद्रीच्या हातांतल्यान बापाक भेटोवया. भेटोवने वेळार गायन करुया. C27 पेज नंबर 39. C27 पेज नंबर 39. Nishkolu nirboludo vedici ravigata sasnacha povet baba tukato soborbita potoli astia paso sol Christi lokaga
Christi loka खातीर पृथ्वीच्या मनशापासून सगळ्यांच्या ताना खातीर. अशा भाव भयणांनो, ही पवित्र रीत मनशाची रीत देवाक मानतात तसले जावच्याक आमी देवा लागीं मागुया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. प्रितीच्या बापा, तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा स्वयं तुका एकटावली. ओ ओजेपाचो गूड समोरपूंक जी भेटोवणी ह्या प्रकाशान राती आमी करता ती तुका मानू म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक वापरता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पवित्र आनी सासगे देवा सोर काडयान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं उगतापो जाल्लो तुजो मोग आयज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी तांची काळजां संतोशान भरताय. जो काळा आदीं तावन तुजो पूत तोच आतां काळान जल्मला, देव सैमांत ताचे सारको मैमोंत कोणाचीच दिश्टी पडना तसलो आतां आमचे सारको जालो. आमचे मदें तो दिश्टी पडलो, पूण मैमान आगला सोबें उबारून मोऱ्या नितिका सोपुनायेन येवकार दिवंक आमी आशेनून रावता आनी त्या खातीर भक्तां संतोशां वरवीं तुजी महिमा आमी गायता. Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी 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 तुका जोईसोर. Povi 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 Sorvesporaci nami eta dakazun utsorgi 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 tuka zoisur. Povi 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 Povi. मोगाड बाबूनानो, आतां हांव महाप्रार्थना सुरू करतां. एकूच सोज म्हज्या मनान आसा हे राती, जेजून ही शांती हाडलेली तुमकां सगल्यांक ती पावूं. आख्या गांवान सांतान आतां लावली, सगळे मनीस जे येतात ते शांतीन जिवंक. वाद विवाद झगडी आसूं न्हय, नाटकां आसूं न्हय, खबरो एकामेकाच्यो करूं न्हय, पूण शांतीन जिवंक हें देवा लागीं जेजूच्या नांवान हांव मागतां. बापा, खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड
तुमच्या पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotoia. Sumia Jesu ami odogada. Ani gachitle pieta. Title podri tu boy bovanisu. Ami tuje moron porgota. बापा जेवच्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची कास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रेगतल्या सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रितुमीचे विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायकोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवडी बापा आनी सगल्या आनीकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनः जेवणपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत तेय आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. मोगाड भाव भयणानो हांव उगडास कोत्ता, पोरूंच्या वर्साक ते अंदूच्या वर्साक नातालान जे कोण देवा सोशी परतून गेल्यात मेल्यांत तांकां देवान सुर्गीचें सूख फावो करूं. तांकां तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोड पडेंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता ओंकार मरी देवाचे माई सांगाती बैगून दवरमुता आनी सोर्ग आनी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बराबर ससचे सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी मोयमा तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुनाच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताण्यान पडून घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वाटांतली आमकां निवार दयकुनी जिवितांत संवस्तय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोंडरा जे क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशान वतरेकता तर आमकां तुजी उदार कावकुतीन सोर पातगांनी सुटोय आनी सोर आकादांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जर क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडची दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता रातभर चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासणेच्या जिविताक सांबाळूं. कुमयाच्या वेळार गायन करूया D34 पेज नंबर 65. D34 पेज नंबर 65.
kakutan mowa tuam so Dieu. Tuga harga ditau, tuga din pastitau, Alleluia gayon kotau. Tu somaimu, Tokta sasna jasasna. Tu somaimu, Tokta sasna jasasna. Kitlo moga toya tuam zodiu. Kakusan mobal tuam zodiu. Kitlo moga toya tuam zodiu. Kakutan moga tuam zodiu. Tuga harga ditau, tuga din pastitau, Alleluia gayon kotau. Tu somaimu, Tokta sasna jasasna. Tu somaimu, Tokta sasna jasasna. प्रार्थूया. जेजू त्यान आमच्या बोमोगाड बापा, तुझ्या पुताचो जल्म संतोष बरीत काळजेचे भोगतीन आमी आयज समजलो. आमचे खातीर जल्मल्या जेजू वरवीं तुजो अप्रमीत मोग आमी ओळखूंक पावल्या. ताचे वरवीं आमी तुजो मोग करचे खातीर आमकां मोगान बावड्याच्या प्रकाशान उजवाडाय आनी आमची काळजां पवित्र आत्म्याचे उजवाडान भर. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. एनाउन्समेंट अशें बी कांय नात, गरजेचें अशें ना. मीस जाल्या उपरांत तुमकां म्हणजे केक आनी कॉफी आसतली. आनी एक केक आनी कॉफी जायतीं वर्सां जालीं जेरीची फॅमिली तें दिता. आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी वस्त म्हणल्यार अशी की आय अप्रिशिएट देव बरें करूं केन्ना अशें म्हणना कोणाकूय. आय अप्रिशिएट वेन एवर एनीबडी डज गूड वर्क इन माय पॅरीश. जाल्यार यूथ, कॅटेकिझम टिचर्स, कॅटेकिझम भुरगीं थंय सगळीं एकठांय जावन हें मांडलें आयचे मीस मांडावळ केली जाल्यार आय अप्रिशिएट आनी आय प्रे टू गॉड फॉर यू. आतां उमा घेवची गरज ना. आमी तरी अशें उक्ती केली गोज आनी मोदयान तिणें मीस भेटयलें. इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. देखून उमो घेवची अशी गरज ना. मेनीन जेजूचें बेसांव तुमकां आल्तारासान दिता. मेनीन जेजून तुमचें काळजां भरूं. एंड आय विश यू अ मॅरी क्रिसमस. आज जोडात सगळीं. सर पवित्र देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां हांव धाडटां. शेवटाक गायन करुया. H3 पेज नंबर 107. H3 107. Shaloko saya, Kitgayo Korunia, Baka Jesu Polea, Visva Shaloko saya, Kitgayo Korunia, Baka
Jesu poleya Belia shara korba kotya Angwan moricha kopa Belia shara korba kotya Angwan moricha kopa Urgyano gayon kora Kushal kain bisara Malkap nomoskar kora Urgyano gayon kora Kushal kain bisara Malkap nomoskar kora